Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. कित्याक तेन्ना आमी हो डिमांड करताले, लोकांक दिसताले की बाबा आमी बेश्टे एलिगेशन करता म्हणून. आयज आमी तेंचे स्वताचे तेंच्या गव्हर्नरान प्रूफ करून दाखयलेलो आसा की बाबा जे आमी इश्यूज तेन्ना घेताले आनी लोकांक सांगताले बाबा ते इश्यूज सत्य इश्यू आसलेले, हेजे भितर फटींगपणाचो कसलोच इश्यू नासलो. कित्याक बाकीचेवूय खुबशे इश्यू आमी घेतलेले आसा. जशे आमी इश्यूज आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, नुसी नलींचो घेतलेलो, नाफ्ताचो इश्यू घेतलेलो आमी. मागीर फाटल्या दिसांनी थंयसर मायनींग खणून बोटीन घालून व्हेल्लेले आसा, तो ओर थंयसर उरलेलो, तो मायनींग ओर उरलेलो तो आसलेलो. मागीर गणेश बेंजो प्लॅस्टाचो इश्यू, गार्बेज फ्रॉड, हे सगळे जे इश्यू घेतलेले आसा न्हू हेजेर जर इन्क्वायरी जाली जाल्यार म्हाका दिसता हेजो सगळ्यांचो ट्रूथ भायर सरतलो. जे आयज पर्यंत आमी इश्यू घेतलेले आसा लोकांचे इश्यू हे आमी सत्तेचेर घेतलेले आसा, भितरली इन्फॉर्मेशन काडून कितें बाबा ट्रूथ आसा हेजेर घेतलेले आसा. बट आयज ते खंयचे तरी पावरान आसल्या कारणान म्हाका दिसता हे सगळे इश्यू धापपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. जेन्ना गव्हर्नरान जेन्ना आमचो स्टेटमेंट केलेलो आसा हे प्रूफ जाल्लेले आसा. सो हांव वास्को पुलिसां कडेन मागता, एस पी सावथा कडेनूय मागता, जी आमी कंप्लेन तुमकां जुलय 27 तारखेक दिलेली 2020 ही केस आतां रेजिस्टर करची. तुमकां आनी कसलो प्रूफ नाका, एक गव्हर्नरान स्टेटमेंट केलेलो आसा आनी जी आमी कंप्लेन तुमकां तुमी जी रेजिस्टर करून अशीच दवरलेली आसा ती बेगीनच्या बेगीन रेजिस्टर करची. आनी जे गव्हर्नरान सांगला जे लोकल आमदाराक जे पयशे दिला खंयच्या कंपनीन, ते खंयच्या कंपनीन ताका आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आमी लोकांक सांगलें जाल्यार लोक म्हणटले आमी ऑपोजिशन म्हणून उलयता. सो खंयच्या कंपनीन ताका पयशे दिला, कितले पयशे दिला आनी ताणें खंयसर युटिलायज केले, हो प्रश्न लोकांक ताणें सांगपाचो गरज आसा. लोकांच्या फुड्यान येवन ताणें क्लियर करची आनी मागता पुलिसां कडेन की बेगीनच्या बेगीन जी कंप्लेन आसा ती रेजिस्टर करून घेवची. आनी जर तुमी केस रेजिस्टर करना जाल्यार फुडें जो आमचो प्लॅन ऑफ एक्शन आसतलो तो आमी फुडें करतले. तुमकां एक थोडो एक आठवड्याचो टायम दिता, एक आठवड्या भितर जर ही जर तुमी कंप्लेन रेजिस्टर करना गव्हर्नराच्या स्टेटमेंटाच्या वयतली जाल्यार फुडलो जो स्टेप्स आमी घेवंक जाय तो आमी घेतले.